जेजू आर्गा हांव मारेजिना 2017 हांव बरें नासलें. मुगे पोटान दुखता म्हणून म्हाका बांबोली एडमीट केल्लें. सो थिंगसान म्हाका जायतो ट्रिटमेंट दिलो आनी म्हाका टाटा हॉस्पिटलान धाडलें आनी थिंग सांगलें म्हाका कॅन्सर म्हूण. सो म्हाका थिंगा ट्रिटमेंट दिलो 6 म्हयने किमो घातले आनी म्हाका घरा पोत्तोन धाडलें. तेन्ना हांव पोत्तोन येयलें तेन्ना 2 म्हयन्यान हांव पोत्तोन बरें ना जालें आनी म्हाका पोत्तून टाटा हॉस्पिटलांत वयलें आनी डॉक्टरान सांगलें जायतें क्रिटिकल मिन्स बोन मेरो ट्रान्सपेरंट करपाक आनी किमो घालपाक पडटलो प्लस 20 लॅक्सान ट्रिटमेंट आहा. ते वेळार आमी सगळीं दुखी जालीं आनी ओपीटीतूं भायर येवन हांवें घोवा सांगलें हांव ट्रिटमेंट आनी करना. सो म्हाका देवाचेर विस्वास आहा, देव कोत्ती वाट. आनी आमी पोत्तोन डॉक्टरा बरी गेलीं आनी हांवें डॉक्टरा सांगिल्लें हांव हो ट्रिटमेंट आनी करना, हांव घरा वयतां म्हूण. सो मुगे घोवा नाकाल्लें, तो ट्रिटमेंट करून रेडी आहलो. सो म्हाका देवाचेर विस्वास आहलो कितें जाता तें जायनी, हांव देवाचेर पातेन हांव वयता म्हणलें. सो ते वेळार डॉक्टरीन म्हाका तुम सायन माराय म्हूण, आमच्या हातीन कांय आमी घेयना, कितेंय जालें जाल्यार आमी ती जबाबदारी घेवपा न्हय म्हूण. आमी सायन मारली आनी ते टायमार तेणें म्हाका टॅबलेट दिल्यो विका 1 फावट घेवपाक. सो ती घेवन हांव घरा येयलें. तेन्ना कॅरिझमॅटीक भयण म्हजे फुड्यान म्हाका मेळो येयल्ली. सो तिणें म्हाजेर मागणी केलें आनी म्हाका कॅरिझमॅटिकाकूय आपयलें आनी हांव मागणी करून ती विका 1 पाट टॅबलेट घेवपा लागलें आनी कॅरिझमॅटिकाक येयत रावलें. एवरी ट्यूजडे मागणें येतालें आनी मागणी करून ही टॅबलेट घेतालें. 3 म्हयन्यान म्हाका पोत्तोन आपयल्लें. सो ती टॅबलेट घेवन ते डॉक्टरान 3 म्हयन्या उपरांत हांव बॉम्बे गेलें तेन्ना म्हाका तिणें सांगलें मातशें रिकवरी जाला ते टॅबलेटीचेर. सो ते टॅबलेटीचेर म्हूण न्ही म्हाका देवाचेर विस्वास आहलो कित्याक हांव ती मागणी करून ती टॅबलेट घेतालें. आनी म्हाका पोत्तोन गोंयांत धाडलें टॅबलेट्यो कंटिन्यू कर म्हूण. हांव पोत्तोन गोंया येयलें आनी आफ्टर 6 मंथ म्हाका चॅकअपा आपयतालीं. 2020 कोविडा टायमार हांव चॅकअपाकूय वचोना आनी म्हाका त्यो भायर टॅबलेटूय मेळनासल्यो, ओन्ली टाटा हॉस्पिटलांत मेळटाल्यो. सो हांवें त्यो मातशें बंद केल्यो आनी 1.5 वर्स पासून हांव बॉम्बे वचोना आनी मागणी करूच रावलें. म्हाका एक पाटी भिरांत दिसताली हांव टॅबलेट बंद करून पोत्तोन म्हाका हें जायत म्हूण. तरी पूण हांव विस्वासान देवाचेर भावार्थान ती टॅबलेट घेयना आसतना स्लो हांव म्हगे जिवा मुवमेंट पळोवपा लागलें. सडनली हांव 1.5 वर्सान बॉम्बे गेलें. तेन्ना सगळे टेस्ट मुगे केले आनी डॉक्टरान सांगिल्लें तुका कांयच कॅन्सर ना, तूं नॉर्मल जालां, पयली भाशेन तूं जियेवपा जाता म्हूण. जेजू आर्गा. आनी ते मेरेन 2022 वर्सासान आज मेरेन म्हजी वखदां सगळीं बंद केलीं आनी आजून आतां म्हाका 7 वर्सां जालीं हांव बरी आसा. थँक्यू.